आयज आमचे मदें आसा बाय शादेन वाज, गांवांत मेरशेचें. आयच्या सांताचेर दोन उतरां आमकां सांगता. तर शादेन, आयज आमी खंयच्या सांताची परब मनयता? आयज आमी पिएत्रालचिनाच्या बागिवोन पियो, जाका आमी पाद्री पियो म्हूण वळखता, हाचो सेवादोर उगडास करता. तर पाद्र पियोचे इनिशियल लायफ, ताच्या जिविताचेर एक दोन उतरां सांगशी तूं आमकां? पाद्रे पियो वो फ्रांसिस्को फॉर्जियन हो मायाचे 25 वेर 1887 ह्या वर्सा पिएत्रालचिना एक इतालियाच्या शारांत जल्मलो. ताच्या बापायचें नांव ग्राजियो फॉर्जियन आनी आवयचें नांव मारिया गिसेपा दे नुझियो. स भुरग्यां मदलो तो दुसरो भुरगो. 15 वर्साचे पिरायेर ताणें कापुचीन संस्थेन भितर सरलो आनी पियो हें नांव ताणें घेतलें. तर पाद्र पियोच्या जिवितांत खाशेलेपण अशें कितें आसलें? 1910 वर्सा पाद्री पियोन आपली पाद्रीपणाची मागणी घेतली आनी पयल्या विश्व झुजान इतालियाचे फौजेन ताणें सेवा दिली. सेवा जाल्या उपरांत तो सान जिओवानी रोतुंदो हे फ्रायरीन भितर सरलो. हे फ्रायरीन भितर सरतच 1918 ह्या वर्सा पाद्री पियोक जेजूचें दर्शन जालें आनी ह्या दर्शना वरवीं जेजूचे उजवे बाजूक जो घावो पडलेलो, जेन्ना सैनिकान जेजूची कूस वितली, तोच घावो ताका पडलोसो दिसलो आनी एका म्हयन्या उपरांत ताच्या हातांक आनी पांयांकूय घावे पडले. हाका आमी इंग्लीश भाशेन स्टिगमॅटा म्हणटात. जरी तर देवान पाद्री पियोक कोश्ट दिले, ताका जायत्या देण्यांनी भरलो, जशे परी आंकवार मारिया ताका भेट्टाली, बाय लोकेशन म्हणजे एकाच वेळार दोन सुवातेर आसप आनी देवदूत ताचे लागीं उलयताले. ह्या देण्यांनी देवान ताका भरलो आनी जेन्ना लोकांक ही खबर पावली तेन्ना लोक ताचे ठांय मागणें करूंक, संदानाचो संस्कार घेवंक आनी पेकोणी फावो जावंक येताले. पाद्र पियोच्या जिवितांत देवान ताका देण्यांनी खूब भरलेलो, पूण तेच भाशेन ताच्या जिवितांत खूब आडखळ्यो आसल्यो. हाचेर तूं उतरां सांगशी आनी ताच्या जिवितांत ताणें आपलें आख्खें जिवीत देवा खातीर कशें भेटयलें? पवित्र सभेन ताका मानून घेवंक ना. जायत्या वैजांनी ताचेर तपासणी केली आनी तांकां जायती माहिती मेळ्ळी, तरी पवित्र सभेचें मन उक्तें जावंक ना. इतलेंच न्हय, पाद्री पियो मीस समोरंपाचो आनी कुमसार करपाचो लेगीत बंद केलो. पूण ताणें आपलो वावर पूण थोड्या वेळान ताणें आपलो वावर सुरू केलो आनी ताणें जायत्या लोकांक पेटोवणी फावो केली. ताच्या मरणाची एक अजापाची गजाल म्हणल्यार ताच्या मरणाच्या एक दीस आदीं मिसाची भेट समोरंपताना आवचितूच ताचे घावे नाच जाले आनी दुसऱ्या दिसा तो अंतरलो. तो मेल्या उपरांत वैजांनी ताचेर तपासणी केली आनी तेन्ना तांकां त्या घायांची माव लेगीत मेळूंक ना. जुनाचे 16 वेर 2002 ह्या वर्सा पाद्रे पियोक पवित्र सभेन सांत म्हूण परगट केलो. देव बरें करूं शालेन, तुवें आमकां ह्या सांताची कथा सांगून आमचें मन उजवाडायल्ल्या खातीर आनी ह्या सांताचे भाग्यवंताचे मदतीन देवान आमचेर आनी आमच्या कोलिनाचेरूय आशिर्वाद घातल्या पुरो आमी मागता. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production. Production.